बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्वस्पोर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं. ह्याच्या नावेन भेटयता डेव्हिड फेर्नांदीस. आयज ह्या भुरग्याचो जल्मांचो दीस. ताच्या जिविता पासत आमी देवाक दिन वासूया आनी देवाचो आशिर्वाद ताचेर ताचे फॅमिलीचेर ह्या मिसांत मागूया. डॉमनीक आनी रेखा मेंडीस आनी तांचो कुटूंब देवाक ते दिन वाजतात वा कंटात देवाच्या सगळ्या देण्या पासत तो तांचेर देवाचो सुबाम आशिर्वाद ह्या मिसांत मागता. तशेंच ह्या मिसांत आमी मागूया आयज काजाराचो दीस जेरी आनीक सुकोरीन फेर्नांदीस. देवान तांकां तांच्या कुटुंबाक सगळ्या आशिर्वादान बरो म्हूण आमी तांचे पासत मागूया. तशेंच मागूया रिता फिगेरा हाचें दिनवासणी जयंती आसा ताचेर ताच्या कुटुंबाचेर देवाचो आशिर्वाद मागूया. तशेंच मागूया ओत्म्या पासत सिरिलो जुजे आनीक मारिया स्पेसियोजा सुवारीस तांकां आमी सुर्गीचें सुख मागूया. हीं सगळीं आमचीं मागणी आनी हेर आमचीं जण एकल्याचीं आमी भाग्यवंत फ्रांसिस शावेराक मुखार घालून तीं देवा मुखार दवरुया. आनी आयच्या नोवेनांची मांडावळ करतात ते वाडे कुर्सावाडो मुड्डो बामणवाडो ह्याय वाड्यांतल्या सगळ्या कुटुंबांक आमी ह्या मिसांतल्यान देवाच्या हातांत घालुया. आनी पवित्र गुडाक आमी आतां तयार जावंक आतां आमच्या पातकांचो आमी उगडास करुया. हांव पातकी सोर पोथवेदार देवा आनी तुमकां बफा भयण्यान म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायटा दारून आनी बरें सोडून हांवें सायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत बाकीवन सुदान संकवार मरेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बफा भयण्यान म्हजे खातीर आमच्या सर्वस्परा देवा लागीं विनती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बुकसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवं. आमेन. प्रार्थुया. मोगाळ बापा, तुमय पासून फावो करताय ते आत्मीक ओकोत अदीक आमकां लाभचाक. कोतकोतीत ओत्रेकांनी हे पवित्र रितीचो आमी फळ काडचो म्हूण तुजी खुशी. तर आमची काळजां तुज्या पवित्र आत्म्यान चड आनी चड बोर आनी उर्बेवंत कर. ह्या मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता वरवीं तो करो दिवं तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियात आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन.
प्रकाशनाच्या पुस्तका वेलें वाचप. हांवें जुवांव नदर मारली आनी एके दोवें कूप म्हाका दिश्टी पडलें आनी ताचेर बसलोलो कोण एकलो मनशाच्या पुता सारको. ताचे तोकलेर एक भांगराचो मुकूट आनी हातान दारीचो एक विलो आसलो. तेन्ना आनी एक देवदूत मंदिरांतलो भायर सरलो आनी कूपांचेर बसून आसलो. ताका ताणेन व्हडल्यान म्हणलें, तुजो विलो लाय आनी लूं, कारण लुवेंचो वेळ पावलो आनी पीक तयार जाला. उपरांत कूपांचेर बसलेल्या आपलो विलो संवसाराक लायलो आनी संवसाराची लुवणी केली. तेन्ना स्वर्गावेल्या मंदिरांतलो आनी एक देवदूत तसलोच दारीचो विलो घेवन भायर सरलो. त्या मागीर उज्याचेर अधिकार आसलोलो आनी एक देवदूत वेदीवेलो भायर सरलो. ताणें दारीचो विलो आसलोल्याक व्हडल्यान सांगलें, तुजो दारीचो विलो लाय आनी संवसाराचे दाखवेलीचो दाखो कातर, कारण दाखो पिकल्यात. तेन्ना देवदूतान आपलो विलो संवसाराक लायलो. संवसाराचे दाखवेलीचो दाखो कातरल्यार आनी देवाच्या रागाच्या व्हडल्या सोऱ्या गागण्यांत घाल्यो. देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार. कसलून पडल्यार पडो तुजी प्रीती तुजो करार तकतात बाबा काला काला बाबा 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 मोचा शांती म्हाका कळसां तुजा उदकाराक सोगली उबी रावया. सर्वेस परक सोय सोय सर्वेस परक सोय सोय सर्वेस परक सोय सोय सर्वेस परक सोय सोय जेसु बाबा छे उतर तो सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. लुका परमणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. देव मंदिराची गजाल करून
ते कांय बोऱ्या फातरांनी आनी आंगवण्याच्या दानांनी निटयलां अशें म्हणलोल्याक जेजून सांगलें, तुमी जें पळयतात ताचो फातरार फातर उबो उरचो ना। तसले दीस येतले ते सामकें मोडून उडयतले। तांणी ताचे लागीं विचारलें, गुरुजी हें केन्ना घडटलें आनी ह्या घडण्याचो वेळ लागीं पावला म्हूण वळखूंक कसली कुणा जातली? ताणें म्हणलें, तुमकां कोणें फटोवना जावंक चोत्रायेन रावात, तर जायते जाण म्हज्या नांवान येवन हांवूच तो आनी काळ लागीं पावलो अशें म्हणटले। तुमी तांच्या फाटल्यान वचूं नाकात। तुमी झुजाची आनी भोंडाची खबर आयकशात तेन्ना आकांतू नाकात। हें पयलें घडोकूच जाय खरें, पूण शेवट रोकडोच येवचो ना। मागीर ताणें तांकां सांगलें, राष्ट्राचेर राष्ट्र आनी राज्याचेर राज उप्रासतलें। हांगा थंय व्हडल्यो भुंयकांपी, तशेंच हांगा थंय दुकोळ पडटलो आनी वशाची पिडा पसरतली। अंतराळार भिरांकूल घडण्यो आनी व्हडल्यो कुणा दिश्टी पडटल्यो। जेजू क्रिस्ताचें शुभतमान वाकणी तुका क्रिस्ता। मोगाच्या भवन भयणीनो, दोन वस्तू मनान दवरून हो सोपुलो नियाळ आमी करुया। पयली वस्त म्हणल्यार ह्या वर्साचो गोंडीक विशय तुमी जाणात, तुमी म्हजे गोवाय, यू आर माय विटनसीस। हें मनान दवरून भगवंत फ्रांसीस शावेराच्या नोवेनांक आनी पोरबेक जावं ओल्ड गोवा तशेंच हांगासर आमची इगोजींत एक एक दिसाक आमी एक एक विशय काडलेलो आसा। आनी आयचो विशय जावन आसा जेजूचो पोरगुटणार जावन भगवंत फ्रांसीस शावेरान जेजूक गवाय दिली। एक वस्त मनान दवरूया आयचो विशय, आनी दुसरी वस्त मनान दवरूया हांव नियाळ करता आसतना आयज पवित्र सभा सेवा धर्मीक उगडास करता। भाग्योंद एंड्रू आनी ताचे कंपेनियन्स जे माडतीर मेले, जेजू पासत जाणी रगत वारोयलें, एंड्रू डांगलेंक आनी कंपेनियन्स आयज हांचो सेवा धर्मीक उगडास। ह्यो दोन वस्तू मनान दवरून हो सोपुलो नियाळ आमी करुया। मातेवाच्या शुवर्तमानांत 28वो अवेस्वर थंयसर आमकां ही घोडणी मेवता। जेजूचे ह्या संवसारांतलें जिवीत एके भाशेन सोंपत येता आनी सारको शेवटाक आमी जाणावन जेजू कितें करता। दिश्टी पडल्या उपरांत जिवंत जावन मागीर जेजू वेता स्वर्गार आपल्या बापाशी, आनी वेच्या आदीं तो आपल्या आपोसलांक शिसांक एकठांय करता अमक्या जाग्यार। आनी स्वर्गार चडोवन वेच्या आदीं जेजू एक कमांड, एक हुकूम कसो दिता, जेजो म्हणटा वचात सगळ्या संवसाराक आनी बरी खबर परगट करात, म्हणगे परगटणार जायात बरे खबरेचे, म्हणगे आपल्यान जें कितें सगळें शिकयलां ताचें तुमी परगटणार जायात, हो एक कमांड जेजू बाबान म्हणून दिता। सो निमाणी उतरां जेजूची म्हणूंक येतात आमी ह्या संवसारांतलो वेता आसतना जावन आसा एक हुकूम, एक कमांड आमकां सगळ्यांक, वचात बरी खबर परगट करात। आनी बाबन भयणीनो, जंय जेजू मुखार जे आसले आपोसल शिस ताणें सिरियस हो जेजूचो कामांड घेतलो, सिरियसली घेतलो, आनी त्या पासून तुमी पळयतात तांचें जिवीत मागीर कितें जाता तें। ते जेजूक परगटूंक लागशिल्ल्या गांवांनी आनी पयशिल्ल्या गांवांनी ते पावतात। आनी बाबन भयणीनो, मागीर आमी पळयता काळा काळार शेकड्या शेकड्यांनी हे भाशेन जायते जाण हो जेजूचो एके भाशेन हुकूम कामांड सिरियसली घेवन आपुणूय जेजूच्या
बोरे कोबरेचे तेय परगटणार जातात. वियतना ह्या देशान कितें घडलें तें तुमकां सांगता. 17व्या शेंकड्यांत थंयसर त्या लोकांक क्रिस्तांव धर्माचो भावार्थ पावलो. आनी कशे भाशेन पावलो, मिसियोनार थंयसर आयले, जावं पुर्तुगालाक धांवन, स्पेनाक धांवन, मागीर फ्रांसाक धांवन. आनी त्या गांवांनी हो मिसियोनार वचून तांणी जेसूक परगट केलो ह्या वियतना ह्या गांवांत. आनी तांणी जायत्या जाणांनी जेजूक मानून घेतलो, क्रिस्तांव तीं जालीं. पूण बाबर म्हणे न्हू, तांचें क्रिस्ती जिवीत सोंपें जालें ना. तांकां खूब पिडापीड, खूब म्हणजे खूब पिडापीड तांकां दिवंक लागले. तरेतरेनी तांकां टॉर्चर करूंक लागले. क्रिस्तांव धर्म सोडात म्हूण तांकां एके भाशेन क्रिस्ती धर्माच्यो मस्कोऱ्यो फोकाणां करूंक फोर्स करूंक लागले. जावं जेजूच्या कुर्साची इमाज, हेर आमच्या भावार्थाच्यो वस्तू तांचेर वयल्यान चलोंक हे भाशेन पासून तांकां फोर्स करूंक लागले. हे भाशेन खूब पिडापीड. आनी 1820 to 1860 एक 40 वर्सां हो सारको तांकां इतलो पिडापीड जायत्या जाणांक जिवेशी मारले. आनी जायते जाण आपलो भावार्थ के भाशेन तांणी सोडून दिलो ना, मोरोंक ते तयार जाले. आनी एंड्रू डांगलेक आनी हेर जायत्या जाणांक जांकां जिवेशी मारलोले, पाप साहेबान तांकां सांत म्हूण परगट केले, तांकां कॅनोनायज केले. आनी आयज हो आयचो दीस इग्रोज मात ह्या वेतनाचे ह्या देसांतले हेचे माडतीर मेले भावार्थाक. जेजूक एके भाशेन गोवाय दीत आसतना, जेजूक परगट्टा आसतना तांकां जिवेशी मारले, तांचो आयज इग्रोज मात उगडास करता. आनी उगडास करून आमकां तातूंतल्यान तांच्या जिवितांतल्यान एक इन्स्पिरेशन, एक स्फुर्ती दिवंक सोदता. भगत फ्रांसिस शावेरूय बाबन भयणीनो ताचें जिवीत अशेंच जालें. ज्या दिसाक तावन ताणें एके भाशेन ओडकोलें मनशाच्या जिविताचो अर्थ कितें तो, ज्या दिसाक ताका तावें जालें आख्खो संवसार हांव जोडीत पूण म्हजो अपमोय बाडीत कितें फायदो, हीं जेजूचींच उतरां भाग्यवंत इनास्ता लॉयला वरवीं ताच्या काळजाक रोंबलीं आनी लागलीं. आनी ताच्या आकेन जिविताचेंच डिरेक्शन बाबन म्हणून बदल्लें. म्हजें जिवीत हांव इबाड करतलो, आख्खो संवसार हांव जोडूंक सोदता, कसलो फायदो जरी तर म्हजो आत्मो हांवें इबाडलो. आनी तो त्या दिसाक तावन सिरियसली घेता हो जेजूचो कमांड, हो जेजूचो हुकूम आज्ञा. आनी तो आपूण परगटणार जाता. बाबन म्हणून आयचें शुवर्तमान आमच्या मनांत आमी हाडुया. आयच्या शुवर्तमानान जेजू जेरुसलेमाच्या मंदिराच्या निसंटणाची खबर करता. आतां हें शुवर्तमान आमी बरे भाशेन समजोंक जाय. जुदेव लोकांक भवन भयणीनो जेरुसलेमाचें मंदीर म्हळ्यार सारकी एक व्हडांतली व्हडली एक गर्वाची व्हडपणाची वस्त, अ थिंग ऑफ ग्रेट प्रायड. कित्याक हें मंदीर बरें सारकें व्हडलें मंदीर, भितर बंगारान रुपयान नेटयल्लें, बऱ्या बऱ्या फातरांनी सारके प्रेशस स्टोन्स असले फातरांनी तें बांदलोलें. आनी हो जुदेव लोक कितें पळयतालो ह्या मंदिरांत, आपल्याची आयडेंटिटी, आपल्याची अस्मिताय. जुदेव लोक कसो, जुदेव कसो आमची अस्मिताय, आमची आयडेंटिटी तातूंत आसा ह्या मंदिरांत. आनी त्या पासून तांकां एक व्हडलो प्रायड कसो, एक व्हडलें व्हडपण कशें आसलें, एक व्हडलो अभिमान कसो ह्या मंदिराचो. आनी बाबर भयणीनो जेजू कितें पळयता ह्या जुदेव लोकां सवें, फारिजेवा सवें, तांचे सवें एक पोलकेपण, एक रितेपण तो पळयता. आनी बाबन म्हणून त्या विशीं जेजू तांकां के भाशेन शिडकायता. कित्याक तांणी के भाशेन मंदिराक इतलो एके भाशेन ताचो प्रायड घेतलो, इतलो मान दिलो, पूण मंदिराच्या देवाक तांणी नाकारलो. दे एक्सेप्टेड द टेम्पल बट द गॉड ऑफ द टेम्पल वॉज रिजेक्टेड.
आनी त्या पासत जेजू भवन म्हणून ताका शिडकता. जेजू म्हणटा हें मंदीर मोडटलें, फातरार फातर उरचो ना, सारकें हें मंदीर काबार जातलें. भवन म्हणून जेजून कित्याची कबर केली जरी मागीर इतिहासान इन द हिस्ट्री फिजिकली तें मंदीर मोडलें थोड्या वर्सांनी, पूण जेजून भवन म्हणून आयच्या शिववर्तमानांत कबर केली ती ताची कबर करूंक ना. हिस्टॉरिकली इन हिस्ट्री तें मोडटलें ताची, पूण जेजू कबर कित्याची करतालो? जेजू कबर करतालो मंदीर म्हणगे कितें? एक एक मनीस जावन आसा देवाचें मंदीर. एक एक मनशान भवन म्हणून देव भितर सरोंक सोदता. एक एक मनशान देव जिवंक सोदता, रावंक सोदता. तर एक एक मनीसूच देवाचें मंदीर जेजू हाची कबर करतालो. जरी तर ह्या तुज्या जिवितांत भितर सरोंक येतल्या, तुज्या जिवितांत तिकाण करतल्या देवाक तूं रिजेक्ट करता, जाल्यार हें तुजें मंदीर, हें तुजें जिवीत कसडटलें, तें काबार जातलें. जे भाशेन भगवान फ्रांसिसान एके भाशेन आपल्या मनांत काळजांत रिगयलें, आख्खो संवसार जोडीत म्हजो जीव इबाडीत कितें फायदो? म्हगे जेजू कबर करतालो तुजो जीव सांबाळूंक, तुजें जिवीत सांबाळूंक. मानून घे देवाक, मानून घे जेजूक, ताका पोरगट कर, ताका गोवाय दी. हें कितें जेजू बावर म्हणून आयच्या शिव वर्तमानांत आमकां सांगता? तर तुजें जिविताचें मंदीर कोसळ्ळें, मोडलें, काबार जालें जाल्यार कसलो फायदो? तर बाबर म्हणून हो नियाळ आमी फुडें व्हरतासतना ह्यो थोड्यो वस्तू आमच्या मनांत दवरुया. हो आयचो विशय आमकां उगडास करता. जे भाशेन भाग्यवंत फ्रांसिस हावेर पोरगोटणार जालो जेजूचो, आनी पोरगोटणार जावन ताणें जेजूक गोवाय दिली. ही बिकेम अ विटनस ऑफ क्रायस्ट बाय प्रोक्लेमिंग क्रायस्ट. आमकां पवित्र सभेचे शिकोवण दाखले हाचो उगडास करतात. पयले सुवातेर आमी भाग्यवंत पावलू ह्या विशीं कितें म्हणटा तो आमी उगडास करया. भाग्यवंत पावलू कितें म्हणटा? जेजूक पोरगोटूंक जावन आसा म्हजें काम. टू प्रीच द गॉस्पल इज माय मिशन, इज माय वर्क. तें हांव करिना जाल्यार म्हजें कोटा. वो टू मी इफ आय डोंट प्रीच द गॉस्पल. म्हजें कोटा, हांव कित्याकूच उपकारना जरी तर हांव जेजूक पोरगोटिना जाल्यार. तें म्हजें काम, ती म्हजी ड्युटी, तें म्हजें मिशन तो म्हणटा. वो टू मी इफ आय डोंट प्रीच द गॉस्पल. पाप साहेब पॉल द सिक्स्त हाणें एक बरो डॉक्युमेंट बरयलो, एवेंजेली नुनसांदी एम्बेसडर ऑफ द गॉस्पल ऑर मॅसेंजर ऑफ द गॉस्पल. ह्या डॉक्युमेंटान पॉल द सिक्स अशें म्हणटा, टू प्रोक्लेम क्रायस्ट ऑर टू प्रीच क्रायस्ट बिलोंग्स टू द वेरी नेचर ऑफ द चर्च. द चर्च एग्जिस्ट टू प्रोक्लेम. पवित्र सभा भवन म्हणून अशी तिचें स्वयंभूच म्हणल्यार जेजूक पोरगोटूंक. पवित्र सभा जरी तर आसा जाल्यार जेजूक पोरगोटूंक आसा. जेजूक ती पोरगोटिना जाल्यार पवित्र सभा नाच म्हणलोले भाशेन. हीं कांय बरीं उतरां आमकां एवांजेली नुनसांदी ह्या डॉक्युमेंटांत मेळटात. मागीर पोप जॉन पॉल द सेकेंड ताणें एक बरो डॉक्युमेंट बरयलो, रेदेमतोरीस मिसियो म्हूण, रेदेमतोरीस मिसियो. आनी तातूंत पाप साहेब जॉन पॉल दुसरो आमकां क्रिस्तांवांक उगडास करता. तो म्हणटा एका क्रिस्तांवांचें तो म्हणटा, ओके, कितें जावंक जाय ताचें एके भाशेन एसेन्स सार क्रिस्तांव म्हणगे जेजूक पोरगोटूंक. समजे एक मनीस म्हणटा हांव क्रिस्तांव आनी तो जेजूक समजे पोरगोटिना जाल्यार तो म्हणटा हें ई फोट. दीस इज अ कॉन्ट्रडिक्शन. यू से डॅट यू आर ए क्रिस्टियन एन्ड सपोज यू डोंट प्रोक्लेम क्रायस्ट, दीस इज अ कॉन्ट्रडिक्शन म्हणटा ह्या डॉक्युमेंटांत. तर बाबर म्हणून जे भाशेन जेजूनी कबर केली त्या जुदेवांक फकत नांवान नांवान ते जुदेव म्हणटाले, नांवान एके भाशेन ते गौरव घेताले, हें आमचें व्हडलें मंदीर. पूण मंदिराच्या देवाक ते नाकारताले, बेस्ते नांव जुदेव कशें. ते भाशेन रेदेमतोरीस मिसियो हातूंत
पापा साहेब म्हणटा तूं क्रिस्तांव तुका म्हणटा बेश्टें तें नांव तो टायटल घेवन राव नाका. क्रिस्तांव कसो तुवें जेजूक परगटूंक जाय तें करिना जाल्यार तूं क्रिस्तांव म्हणटा ती फोट. इट्स अ कॉन्ट्रडिक्शन टू से डॅट यू आर अ क्रिस्टियन एंड यू डोंट प्रोक्लेम क्रायस्ट. मागीर बाबून भयणीनो पापा साहेब फ्रांसीस ताचो पयलोच डॉक्युमेंट तुमी जाणात जॉय ऑफ द गॉस्पल. तातूंत तो हीं बरीं उतरां म्हणटा. तो म्हणटा आय ड्रीम ऑफ अ चर्च, आय ड्रीम ऑफ क्रिस्टियन्स हू हॅव अ पॅशन टू गीव जिजस टू आदर्स टू प्रोक्लेम. तो म्हणटा हांव असली पवित्र सभा स्वप्न येतां आनी असलीं क्रिस्तांवां स्वप्न येतां जांकां एके भाशेन तांच्या काळजाक एके भाशेन उजोप कसो पेटला जेजूक परगटूंक. तर भवन म्हणिनो आयज आमकां सगळ्यांक हें देणें मागुया कशें जेजूक परगटूंक जाता आनी कशें जेजूक परगटलें ब्रोवन भरोवपा वरवीं उलोवपा वरवीं उलोवन जेजूक परगटूंक जाता. आनी भवन भयणीनो तिसरे सुवाते जेजूक परगटूंक जाता तुज्या जिवितांतल्यान. आनी पवित्र सभेचे दाखले डॉक्युमेंट्स आमकां म्हणटात हायस्ट फॉर्म ऑफ प्रोक्लेमिंग क्रायस्ट इज बाय युअर लायफ. तुज्यो कोरण्यो तुजें जिवीत जी सेवा तूं दिता ज्या ज्या जाग्यार तूं रावता ज्या ज्या जाग्यार तूं वावुरता त्या जाग्यार समजया तूं जेजूची शिकवण जी येता ते शिकवणेंतल्यान तुजें जिवितूच एक परगटणी जाता. कोणेंच पडून तुका म्हणूंक जाय हो जेजूचो शीस हो जेजूचो शीस. तर जेजूचे गवाय आमी जावया हे भाशेन जेजूक परगटून उदीक करून जिवितांतल्यान जेजूक परगटून असलें देणें भगवान फ्रांसीस शावेराक मुखार घालून हे मिसांत आमकां मागूया. उबे रावया थोडी आमची मागणी आमी बावार्थान देवा मुखार दवरुया. पवी सुबीच्या फुडाऱ्यांनी तशेंच लौकिकांनी बावतिस्मा वरवीं फावो जाल्ले कार्य सेवे चाकरीचें मन आपणावन आपल्या उतरांतल्यान तशेंच कोन्यांतल्यान देवाचें उतर दुसऱ्यांक परगटूंक तांकां कृपा मागुया. आमच्या सरकारी वडिलांनी आपली जबाबदारी वळखून घेवन समाजांत येतल्या वायट परिस्थितींक जाणवायेन फुडो करूंक आनी परजेक फावो तें बरेपण दिवंक तांकां कृपा मागुया. जेजूची बरी खबर परगटपाचो वावर आमकां सगळ्यांक फावो जालोलो आसा. दर दिसा आमकां फावो जातात त्या संदीचो उपयोग करून घडटा ते भाशेन आमच्या उतरांतल्यान कोन्यांतल्यान आनी चालींतल्यान दुसऱ्यांक बरे नमुणे जावंक आमकां कृपा मागुया. मुखार बापा तुज्या मुखार आमची मागणी दवरल्यांत आनी आख्या नोवेनाच्या दिसांनी आनी परबेंत आमचें एक कथकथीत मागणें भगवंत फ्रांसिसाचे विणोवनेन आमी तुज्या मुखार दवरता तें ह्या व्हायरसांतलें आमकां मेकळींग करूंक बेगीनूच आमकां हातूंतली मेकळींग कर हें मागणें आमी करता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. Soros somor pita
म्हज्या बाबा भयणीनूय आमचें बलिदान सर पृथ्वीदार देवा बापाक मानता तसलें जाव म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. देवा आमच्या प्रितीच्या बापा, तुज्या मनाक भेटूंक फोर्मायला हांवें ती पवित्र देणी मोवाळायेन मानून घे. तांचे वरवीं आमीच तुज्या दयाळ काळजाक मनशाक तुज्या आज्ञा सदांच पाळूंक आमकां तुजे कृपेचें बळ दी. हें मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचें सवें आसूं. तुमचें सवें आसूं. आमचीं काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. हय, अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बाबा, सर्व पृथ्वीदारान सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व तेम तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. श्रेश्ठ सुगुणांच्या दादल्यांक आनी बायलांक उपजून दर एका काळार तूं तुजी पवित्र सभा नव्या बळान सफळ करताय. तुज्या विस्वासी मोगाचे तूं तांकां गवाय करताय. तुजे सोडवणेचो फळ आमकां लाभचाक तांच्या उत्तम जिविताचे देख आमच्या दोळ्या मुखार सदांच आसा आनी आमकां ती आपल्या मागण्यांनी आदार दितात निरंतरी. देखून सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां संगाती संतोशान आमी तुजी स्तुती गायता. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर्म आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रोगत. आपलेच कुशेन कोसमरण ससूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिशांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस घेयात आनी कायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वासलो, ती आपल्या शिशांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी आतलें पियात, ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासनीक कोरोराचें हें रोगत. पातकांचें बोक्सणें मेळच्याक तुमचें पासत आनीक समेस मनशां पासत तें भारोवतलें, हें म्हज्या उगडासाक कोरात. बावडताचो गुट परगटुया. सोम्याचेसु आमी होंडो खाता आनी हे कलसितले पियेता तितले पाटी तुवाय पवान्यो सर आमी तुझे मरण पर बापा जेजूच्या मरणांचो आनी पुनर्जिवनपणांचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रोगो शेवतले आमां समजतां पवित्र आत्म्या फरफी एकठांय कर मनभरतायेन मागता. सर्वेस्परा के प्रिथमींचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यून बापाक, फिलीप नेरे आमचे गोंवळी बापाक आनी सगळे यज्ञकी फर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवनपणांचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या पावापण्याची काकूत कर. सिरिलो जुजे आनी मारिया स्पिसियोजा सुवारी जांकां सर्गीचें सुख दी. आमा समेस्तांची दया करून आमी मागतां. डेव्हिड फेर्नांदीस ह्या भुरग्याचेर, ताच्या कुटुंबाचेर तुजो आशिर्वाद घाल.
डॉमिनिक आनी रिका मेंडीस ह्या कुटुंबाक तुज्या आशीर्वादान भर. आयज काजाराचो दीस जेरी आनी सुकोरिना फेर्नांदीस जेन्ना भायल्या देशांत ती आसात, तुवें देवान तांकां बरी भलायकी दिवंक, तांच्या कुटुंबाक आशिर्वादान भरूंक आमी मागता. तशेंच रिता फिकेरा हिका आनी तिच्या कुटुंबाक तुज्या आशिर्वादान भर. अंकवार मरे देवाची माये संगाती भाग्यवंत जिदूचो पोती भाग्यवंत धर्मदूत आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुज्या महिमा गाफूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरफी त्याचे सुफोरफी त्याचे सुसंगता त्याचे सुताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोत फेदार बापा सर्वंदनानीक वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमची सगळी मागणी देवा मुखार दवरून जेजून शिकयलें मागणें बापाक उबारुया. आमचो बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राय समकायूं, तुजी कशी स्वर्गा जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपटो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चलयांक बोक्षिता तशें आमची पदकां बगस आनी आमकां तळणेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निफार सर्वस्परा सर्वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्कें आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडूणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो वाशेन उतरेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकृतीन सर्व पदकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवट की पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पदकांचेर न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिश्ट काल आनी तुजे कशे पोरमाणे तिका शांती दिया तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेत राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एकाच सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसा म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून अत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोले परी हांव तुका वेंग मागतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवट्टा. तुजे सरशिलो कोड सरूंक केदीच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. Mm-hmm.
तुझ्या कडी रक्तान खुशी तुस जायत जेसू जिवीत तुझे संदी जिवीत आमचे जेसू जिवीत तुझे प्रार्थुया सोर पृथ्वी दरा देवा आमचे दयाळ बापा जेजूच्या कुडी रक्ताच्या संस्कारांत वांटो दिवन तुवें आमकां संतोशान भरलें तुजे मोगाचे व्यंगेंतली आनी आमच्या भावा भयणींच्या एकवटांतली वेगळी सुरंकेदींच आमकां निर्मी नाका हे आमी कालदीपणी मागता तुज्या प्रितिवन पुता जेजूचे नावी आमेन बसुया. आशीर्वाद दिल्या उपरांत आमी भगवंत फ्रांसिस शेवराची मोजत मागूंक मागणें करतले आनी मागीर निमाणें गायन चलता तेन्ना आमी तुमकां जेजूची पवित्र कूड कुमन्यांव आमी वांटेल्या आनी कुमन्यांव घेवन ह्या दारांतल्यान तुमी भायर सरचें आनी वेतासतना मागण्यांच्या मनान भायर सरचें कित्याक तुमी जेजूक तुमच्या काळजांत घेतात तर मागणें करून वचात तुमचें बायक हो कार आसा तुवें पावप पर्यान तुमचीं हीं उतरां जावनी जेजू हांव तुका आर्गां दितां. भगवंत फ्रांसिस शावेरा तुजे विणोवनेन हांव मागतां आमकां ह्या व्हायरसांतली बेगीनूच तूं मेकळीं कर हें मागणें मोरीत तुमी वसात तर आमच्या नोवेना वरवीं हे परबे वरवीं भगवंत फ्रांसिस शावेरान हें आमचें भावार्थान केल्लें मागणें देवा मुखार दवरून आमकां बेगीनूच ह्या व्हायरसांतली मेकळीं केल्या पुरो म्हूण हें तुमचें कोतकोतीत मागणें ह्या दिसांनी जावं दी. हें मीस डेली नोवेनाचें सातांचें मीस आमचें लायव्ह युट्यूबार तुमकां आमी येवता. आयज सांजे तुमकां आमी लिंक धाडटले ह्या नोवेनाच्या मिसांचो लायव्ह तुमकां मेळूंक सातांचें मीस. मिशन कॅलेंडर्स आनीक मिशन एनवलप्स भायर आसतलीं आतां तुमी तीं व्हरचीं. ओके कॅलेंडराक एट मिनिमम 20 रुपया कोणाक सुबेज दिवंक जाय जाल्यार तुमी दियात आनी एनवलप्स मिशनाचीं तुमचें कॉन्ट्रिब्युशन घालून तुमी केन्नाय मिसाक येतात थंयसर ह्या बॉक्सांनी तुमी घालचीं. हें जावन आसात मिसांच्या वावराक ज्या जाग्यांचेर जेजूची खबर पावंक ना थंयसर तो वावर करूंक आमच्या धर्माचो जेजूक परगोळपाचो वावर करूंक ह्या मिशनाचें कॉन्ट्रिब्युशन थंयसर तें वेता. एक चीट पादरीपणाच्या संस्कारणेची यादनेकी माकणेची चीट व कळोवणी तुमच्या मुखार दवरता. प्रधान सेवक दियाकन रॉबलन मस्कारेनस पूत रॉबर्ट आनीक ब्लांच मस्कारेनस हांचो आमच्या गांवचो हो तरणाटो दियाकन ताका यादनेकी संस्कारणी पादरीपणाची माकणी मेळपाची आसा आनीक थोड्या दिसांनी ताचे आमी पुरगोटणी व ताचे आमी चीट तुमकां हे वेळार सांगता. तो ताका आमच्या मागण्यांत आमी दवरुया सगळीं ताची सिमिनारींतलें शिकोवप आनी आकारणी जाल्या उपरांत ताका पादरीपणाची ऑर्ड दिवपाक थोड्या दिसांनी हें भाग मेळतलें. तर आमकांय आमचे फिरगोजेक हें भाग जायत्या वर्सांनी हे आमचे दुल्याचे फिरगोजेक एक पादरी मेळतलो खूब खूब वर्सांनी. तर आमी खुशाल जावया आनीक देवाक आमी वाकाणुया दिन वाचूया आनी ताचे पासत मागुया. इग्रज मातेच्या कायद्या प्रमाणे कॅनन लॉ प्रमाणे कसली आडकोड इम्पेडिमेंट्स आसात जाल्यार सांगून दिवंक तुमकां कायदो आसा म्हाका सांगून दिवंक जाता ताका
आमच्या मागण्यांनी ह्या दिसांनी दवरुया आनी खुशाल जावया हो आमकां एक आनीक पाद्री आमचे गोंयचे दियोसेझीक आमचो दुलेरचो मेवता म्हूण. आतां आमी आशिर्वाद घेवंक उबी रावया. तुमी वेता आसतना घडये तुमकां भगवंत फ्रांसिस शावेराक ताची इमाज आसा उमो घेवपाक घडये दिसतलें, पूण आतलाय नाकात. वेता आसतना पयसूच रावन तुमी उमो घेवंक जाता, पयसूच रावन की आतलाय नाकात बिकॉज ऑफ द पेंडेमीक सिट्युएशन. तुमी जाणात एक सगळीं आत लावंक फावना. ओके, पयसूच रावन तुमी ह्या वर्साक हे भाशेन आमकां उमो घेवंक पडटलो. ओके, सर्वेस पोर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं, आनीक सोर पोथवेदार देव बाप आनीक पूत आनीक पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. भगवंत फ्रांसिस शेवेराची मजत मागूंक मागणें. भगवंत फ्रांसिस शेवेरा जेजूचें नांव आनीक सडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव झरून मेलोय. ह्या पासत बापान तुका सरकार मोहिमेन भरलो आनीक संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्यां खातीर संतोशान आमी बापाक दिन वाचता आनी आतां आमच्याच पासत तुजी विनंती मागता. तुमची गरज घालात. आमच्या अत्रेक बापाक मानतात असले जाल्यार तुजे विनंतीन ते शारदी फावय म्हूण मागता. आनी सगळ्यां पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोवें बापाक वाकणटा क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. आतां तुमकां माडा वड दाखयता त्या प्रमाणे तुमी कुमन्यांव घेवंक येवचे. So missed my time.
आनी सोता